नमस्कार. यशस्विनी हे वळरेंत सगळ्या आमच्या अस्तुऱ्यांक मायमोगाचो येवकार. हांव उषा आनी म्हजे वांगडा स्टुडियोंत आसात योगा इन्स्ट्रक्टर निलिमा जोशी. नमस्कार निलिमा. नमस्कार, माझे नाव निलिमा जोशी. हांव योगा इन्स्ट्रक्टर आसा फ्रॉम गोवा. खंयच्यान आयला तूं? हांव साखळी, कारापूर ते साखळी गोवा. यशस्विनी हे वळेरेंत आमी चडशी बायलां खातीर, एंटरप्रुनर बायलां खातीर कितें ना कितें कोण ना कितें संदेश घेवन येता तांकां आपयता. पूण आयज आमचो जो फिल्ड आसा, आमचें जें फिल्ड आसा तें वेगळें आसा. आनी योगा आमी म्हणटात न्ही, निरोगी रावपा खातीर योग खूब म्हत्वाचो. हेंच चिंतून आमच्या अस्तुऱ्यांची भलायके खातीर, भलायकेचो विशय हाताळपा खातीर आमी मुद्दम तुका हांगा आपयला आमच्या स्टुडियोंत. तुका येवकार निलिमा. आनी सुरवात आमी करता आसतना आमकां सांग, तुजें शिक्षण कितले मेरेन जालां? हांवें म्हजें बीकॉम केला फ्रॉम नारायण झांटी कॉलेज ऑफ कॉमर्स. त्याच्या उपरांत हांवें म्हजें मास्टर्स केलें इन टुरिझम मॅनेजमेंट फ्रॉम उडुपी, दॅट इज मणिपाल युनिव्हर्सिटी, कर्नाटका. त्याच्या उपरांत हांवें जॉबाक स्टार्ट केलें. हांव बेंगलोर जॉबाक आसलें इन कॉर्पोरेट एज अ इव्हेंट मॅनेजमेंट सेक्टरान एज अ एक्झिक्युटीव लेवल. तर हांव जशें सगळींच जाणां कॉर्पोरेटान जॉब करता 9 to 5, तसोच म्हाजो बारीकसो रोल आसलो थंय. हांव बीन जॉब करतालें. मागीर स्लो बाय स्लो जशें 2020 कोविड येयलें. कोविडान म्हाजो सगळ्यांचो जॉब गेलो, तसो म्हाजो बीन जॉब गेलो. सो हांव बेंगलोरच्यान परत गोवा घरा येयलें. जेन्ना हांव घरा येयलें आनी हांवें जेन्ना म्हाका स्वताक एका आरश्यान पयलें, म्हाका असो एक शॉक बसलो स्वताक पळोवन की म्हाजो वेट खूब वाडलेलो, म्हाजें हेल्थ खूब खराब जालेलें. अशें खराब की तितून म्हाजे पिरियड्स बिगडले. आनी पिरियड्सान म्हणटा की बॉडीतले जे हीट आसा बायलां खातीर ते सगळें भायर सरता. बरोबर. पण म्हाजे पिरियड्सान पिरियड्सूच येयना. तर त्या खातीर म्हाज्या बॉडीतले हीट म्हाज्या बॉडीनूच उरताले. आनी त्या खातीर म्हाज्या दोळ्यांतल्यान एक गरमी भायर सरताली, एका पुळी रुपान. तेका आमी डोंगरपुळी अशें म्हणटा. इन कोंकणी भाशेन तेका डोंगरपुळी अशें म्हणटा. स्टार्टींग ते खूब पेन करता, पण मागीर ती घट जाता. जेन्ना ती घट जाता पळय तेन्ना तेका आनी कांयच उपाय नासता. तुका डॉक्टरा कडेन वचून ती पुळी ऑपरेशन करून काडची पडटा. तशें म्हाज्या खातीर म्हाज्या ह्या डाव्या दोळ्याक ऑलमोस्ट 3 ते 4 फावटी ऑपरेशन जालें. कित्याक म्हाजे पिरियड्स रेग्युलर नासले, म्हाज्या बॉडीन हीट आसली आनी ती हीट म्हाज्या दोळ्यांतल्यान भायर सरताली आनी म्हाका तशें ऑपरेशनान करून ते भायर काडचे पडटाले. तर म्हाका हेचो एक तर खूब वाज येयल्लो की प्रत्येक टायमाक ऑपरेशन करचें हें सुद्दां खंय तरी बरोबर न्ही. तितून तूं मेंटली फिजिकली खंय तरी इन्वॉल्व आसता. तर ह्या खातीर म्हाजें हेल्थ खूब डिस्टर्ब जाल्लें. प्लस म्हाजें वेट वाडलेलें. म्हाजें वेट 65 जालेलें, जे ओव्हर वेट अशें आसा. त्या खातीर म्हाका हे स्लो बाय स्लो म्हाजे हेल्थ इश्यूज खंय ना खंय येवपाक स्टार्ट जाले. आनी बरी गजाल म्हटल्यार कोविडान म्हाका ते खंय तरी रियलायज जालें आनी हांवें तितून म्हाजो स्टेप घेतलो. योगाकडे वचपाचो हांवें म्हाजो एक स्टेप घेतलो. आनी स्लो बाय स्लो करत हांवें पयलीं म्हटल्यार हांवें वेट कमी केलें. अशें फ्रॉम 65 to 53 ऑलमोस्ट 12 kgचो वेट हांवें योगा, वेलनेस आनी डायट ह्या 3 गजालींक वांगडा हाडून म्हाज्या स्वताक हांवें हेल्दी रावपाचो हांवें तो डिसिजन घेतलेलो कोविडच्या टायमार. आनी हांवें 12 kgचो वेट लॉस केलो. आनी तितून बरी गजाल जाली म्हटल्यार म्हाजे पिरियड्स रेग्युलर जाले. इतले सगळे डॉक्टर करून म्हाजे जे पिरियड्स रेग्युलर जायनासले ते फक्त आनी फक्त हेल्दी जे रावन मार्ग जो तुवें सोदलो तातूंतल्यान जाले. आनी त्याच्या उपरांत म्हाज्या दोळ्याची पुळी ऑटोमॅटीक गायब जाली. म्हाका ऑपरेशन वयपाचें पडूंकूच ना. आनी ते म्हाज्या खातीर खूब एक बरी गजाल आसली. तेन्नाच हांवें डिसायड केल्लें की हांव कितेंय जावं, हांव योगा, वेलनेस, डायट होच म्हाजो मार्ग आनी हितून हांव कायम रावतलें. तर स्लो बाय स्लो फॅट म्हणटा बॉडीतलो फॅट कमी करून हांव फिट जालें. फिट जाल्या उपरांत आतां खंय तरी एक फ्लेक्झिबिलिटी वाडोवपाचो एक म्हाका चान्स दिसलो. तर म्हटलें कित्याक करू शकना, करया न्हू अशें. तर म्हाजी व्हडली भयण आसा त्याच्या थ्रू हांव संदेश बाराजणकर सर आनी विशाल गांवस सर हेंकां इंट्रोड्यूस जालें. हे योगान म्हाजे गुरू आसा, तांकां हांव खूब मना पासून मानता. तांचेच मार्गदर्शन योगान
हांव घेत येयला आनी अजून पर्यंत हांव त्यांच्याच मार्गदर्शना सकयल हांव योगा म्हाजे जे आसा ते घडयता. तर त्यांच्या कडेन हांव वचून हांव म्हाजी प्रॅक्टीस करताले योगाची प्रॅक्टीस. योगा म्हणजे कितें म्हाका कांयच खबर नाशिल्लें, म्हाका हेची कांयच नॉलेज नासली. योगा कितें, कशें शिकप, फक्त एज अ प्रॅक्टीस फ्लेक्झिबिलिटी वाडोवपा खातीर हांव केल्लें. एक गजाल म्हाका हांगा म्हणून दिसता निलिमा, की कितें आसता पळय जेन्ना आमी एंटरप्रिन्युअर बायलांकडे उलयता, वेवसायीक बायलांकडे उलयता, तांचे प्रत्येकाचें कितें ना कितें स्वताचें मोटिवेशन आसता. तुजें स्वताचें मोटिवेशन हें तूच स्वता. तूं स्वताच कडल्यान ह्या मार्गाकडेन पावलें आनी आयज तूं एक फीट अशी जीण जगता. कितलीं वर्सां जालीं आतां ह्याच गजालीन तूं रुळा? 4 वर्सां जालीं. आनी आमी आयकलां तूं स्वताच्यो क्लासीय घेता म्हणून. म्हाज्यो स्वताच्यो ऑनलायन क्लासीस आसा, तितून म्हजे 4 बॅची आसा आनी म्हाजी एक ऑफलायन पूण बॅच आसा जी सांखळे कारापूर तीस हांगा घडटा. अशें. आतां म्हाका सांग, जेन्ना तूं योगा क्लासीस घेता न्ही, तुवें तुज्या गुरूंचें नांव आमकां सांगलेंच, तांचे कडेन तूं शिकलें, सगळे योगाचे इन डिटेल तूं दुसऱ्यांक शिकयता म्हळ्यार तूं शिकलाच आसतलें. तांचे कडेन आमी येवया, पूण तांचे पयलीं म्हाका एक सांग की केन्नाय आमी क्लासी घेता तेन्ना एक जागो जाय पडटा. सारकें. सो तुवें कश्यो खंय घेता तूं ह्यो क्लासी? हांव जे म्हाजे ऑनलायन ज्यो क्लासी आसा ते म्हाज्या घरा कडेन घेता. हांवें घरा कडेन म्हजो एक स्पेस क्रिएट केल्लो आसा, थंयसल्यान हांव म्हाजे ऑनलायन घेता. प्लस जे ऑफलायन जे म्हणटा जे भायर वचून घेवचे पडटा, तर कारापूर तिस्कार एक हॉल हांवें एक रेंटेड घेतला. थंय हांव वचून एक एका वराची क्लास म्हाजी आसता, सांजची 6:30 ते 7:30. भितून सगळी बायलां दादले सगळीं येता, फ्रॉम 25 एज टील ऑलमोस्ट 53 एज अशी सगळीं येता. तर प्रत्येकाचो एज कॅटेगरी प्रमाणे प्रत्येकाचे योगाचे नॉलेज वेगळे आसता, प्रत्येकाची बॉडी वेगळी आसता, तर बॉडीची नेसेसिटी वेगळी आसता. सो प्रत्येकाची बॉडीची अंडरस्टँडिंग समजून हांव हळूहळू तांकां हांव मार्गदर्शन करता आमच्या क्लासीक. अशें. आतां तुवें म्हणलें न्ही एडल्ट 25 वर्सां, म्हणजे भुरग्यां खातीर वेगळो योग आसता? भुरग्यां खातीर वेगळो, व्हडल्यां खातीर वेगळो आसता. कित्याक? कारण भुरगीं जी आसा ती तांची वाडती एज आसता, बरोबर, त्यांच्या खातीर फ्लेक्झिबिलिटी ऑलरेडी इनबिल्ड आसता जेन्ना ती ल्हान आसता. सो त्यांच्या खातीर फक्त फ्लेक्झिबिलिटी कशी इम्प्रूव्ह करप, स्ट्रेंथ कशी वाडप, हितूर चड फोकस येता. जशी आमी व्हडली जाता तशें तशें स्ट्रेस येयलो की सगळे हेल्थ इश्यूज येयले की मागीर तांकां एक वेगळ्या प्रकारे सांबाळचे पडटा, वेगळ्या प्रकारची आसन्स तांकां दिवची पडटा. कित्याक थोड्यांचे हेल्थ इश्यू आसता, थोड्यांक ब्लड प्रेशर आसता, डायबिटीज आसता, कोलेस्ट्रॉल आसता, तांकां थोडे आसनान एवॉयड करचे पडटा. थोडे जे भुरग्यांच्या भितून आमी खंय पळयना, बरोबर, वाडटे वय आसता, तर तशें आसता. आता तुज्या हातून येवपी सगळ्यांची एज लिमिट कितें म्हणून आसता? 60. 60 फ्रॉम 25 टील 60 पर्यंत म्हाज्या कडेन येता. आता पळय कशें आसता, आमी एखाद्री गुरू सोदून काडलो न्ही की ताका आमी फॉलो करता. तुजे ह्या बाबतीन एक्सपिरियन्स कशें कितें? गुरूनच म्हाका सगळें शिकयलां. त्यांच्या कडसूनच आयज हांव योगा इन्स्ट्रक्टर म्हणून गोव्यान वावरता आनी तेंच्यांनीच म्हाका हें शिकयलां सगळें. तर गुरू एक आसा पळय तेच मार्गदर्शन करता म्हणू शकता. तर तशेंच हांवें म्हाजो जो डिप्लोमा इन योगा हांवें जो केलो तो त्यांच्या गायडन्स थ्रूच हांवें तपोभूमी कुंड हांगासर नॉलेज घेतली. प्लस हांवें टीचर ट्रेनिंग कोर्स करून हळू म्हाजी योगाची जी आसा ती सुरवात केली. टीचर ट्रेनिंग कोर्स म्हळ्यार कसलो कोर्स जाय पडटा हाका? टीचर ट्रेनिंग कोर्स योगा नासता, भितून 200 आवर्स, 200 आवर्स, 800 आवर्स अशे आवर्सचे तुमकां सर्टिफिकेशन मेळटा. तितून तूं योगा इन्स्ट्रक्टर म्हणून तुमकां एक सर्टिफिकेशन मेळटा आनी तुमकां ती नॉलेजूय मेळटा. सो हांवें ती बीन केली आनी प्लस हांवें डिप्लोमा इन योगा एप्लिकेशन 1 year कोर्स हो गोंयानूच हांवें केले. आनी ते केल्या शिवाय इन्स्ट्रक्टर म्हणून जावपाक मेळना. डिग्री वांगडाच नॉलेज ही आसप खूब गरजेचें जर तूं योगा इन्स्ट्रक्टर जाता. कित्याक लोक तुज्या कडेन एका विश्वासान येता, बरोबर, आपली हेल्थ तूं सुदार. तो आपली हेल्थ सुदार कशी सुदारतलो तेन्ना तुज्या कडेन नॉलेज आसपाक जाय, तेन्ना तूं तांकां खंय तरी बऱ्या तरेन गायड करूं शकतलें. म्हणून डिग्री नॉलेज हे खरेंच इम्पॉर्टंट आसता. आवडले आमकां तुजे विचार, कारण शिकपाक जाय म्हणून कितेंय शिकलें आनी करपाक जाय म्हणून कितेंय केलें अशें जायना न्ही, आनी जावचेंय न्हय.
कितें शिक्षण म्हणटा तें एक ताका मार्ग आसा आनी त्याच मार्गांतल्यान तें जावपाक जाय. निलिमाबाई, कशें आसा पळय, आमी चड करून अस्तुऱ्यांचेर भर दिता ह्या कार्यावळीन, कारण आमची खुबशीं बायलां आसात जांकां ह्या विशयान इंट्रस्ट आसा. आतां कशें तातून रूट कॉज आमी समज खंयच्याय रोगाचें सोदूंक वता तेन्ना आमी ताच्या मुळा मेरेन पावता. आतां आमकां योगाचें मूळ सोदपाची गरज ना, कारण तशी जागृती तयार जाल्ली आसा समाजात. आमी खूब जाणां कडल्यान आयकता, हांव योगा करता, अमके कडेन शिकलां, सांजचो करता, सकाळ आपल्याक जसो जाता तसो करता. जाल्यार आमच्या ह्या बायलां खातीर तूं कितें सजेस्ट करता? बायलां खातीर योग उपयोगी, बऱ्याक पडटा? तुजें मत कितें? हांवें म्हाज्या सराकडून शिकला आनी तेंच्या कडसून हांवें एक गजाल आयकला, हांव ती आयज हांगा सांगपाक सोदता. जे दादले आसता पळय ते भायर वयता वॉकिंगेक, चलपाक वयता, धांवपाक वयता, जिमान थोडे वयता, खेळटा. सर तेंच्या खातीर खुबशी एक्टिविटी आसता. पण बायलां खातीर कितें एक्टिविटी आसा? कांयच नासता. बायलां कितें करता? घरान रांदल्या उपरांत झाडू मारतली, पुसतली, सगळे घरचीच कामां अशी आसता. पण बायलां खातीर बायलां खंय म्हणटा काय की आपल्याकूय खंय तरी एक्सरसाइज करपाक जाय, कित्याक तेंच्या खातीर एक तर टायमूच नासता. ती म्हणटली आपण घरान एक दीस रात काम करता, टायम दिवं शकना. आनी आमी जे काम करतात तेच आमची डेव्हलप आमकां फ्लेक्झिबल करता अशें तेंचें मत आसता. पण अशें अजिबात ना. आयकलां कोणाल्या घरान समज वयल्या फ्लोरार बेडरूम आसा, सकयल किचन, ती म्हणटा हांव चलता तितलें पुरो न्ही, हय दिसभर चलता. पण हितून कितें, तुमी जेन्ना चलता तुमच्या मायंडान कितें आसता? तुमकां वयर रुमान वयपाक जाय, रुमांतल्यान सकयल येवपाक जाय, कित्याक कितें तरी कामा खातीर. करेक्ट. पण जेन्ना तूं योगा येता तेन्ना तूं स्वताची एक स्पेस क्रिएट करता. तूं मॅट घालता, मॅटार बसता आनी तूं जेन्ना हळू स्टार्ट करता तेन्ना तूं स्वताचेर फोकस करता, स्वताच्या ब्रिथिंगेचेर फोकस करता. आनी जितले बायलां स्पेशली जेन्ना जितले बायलां जर प्राणायाम करतली, बायलां एक्सरसाइज करतली, एटलिस्ट तूं हांव म्हणिना 1 वर काड, 2 वर काड ना, फक्त अर्द वर 45 मिनिट्स जर काडलो न्हू, हितून तुमी स्वता एक्सपिरियन्स करतली की तुमी कितली एक्टिव्ह रावू शकता आनी तुमी कितली यंग दिसू शकता. कित्याक म्हाज्या क्लासीक जी लोक येयला न्हू तेंच्यांनी खरेंच हांव खरेंच सांगता की एक अशी बायल आसा जिका पळोवन आमी म्हणटाले की हिची हळूहळू एज कमी जाता. पण जेन्ना ती योगा केली पळय तिने आपल्या स्वताचे इतले ट्रान्सफॉर्मेशन हाडले की आता ती यंग दिसपाक लागला. लोक तिका म्हणटा की तू खूप यंग दिसता, कित्याक तिने स्वता खातीर फोकस केलो, स्वताच्या ब्रिथिंगेचेर फोकस केलो आनी तिने स्वताचेर फोकस केलो म्हणून ती आपल्या घराक फिट दवरूं शकता. बरोबर. कित्याक घरातली बायल ही सगळ्यात इम्पॉर्टंट बायल. बरोबर. फॉर एक्झाम्पल हांव सांगपाक सोदता, आता हांव कोण घरातलो मनीस बरो ना जाल्यार सगळ्यात चड काम कोणाचें? बायलांचें. तांकां उदक दी, जेवण दी, तांकां न्हिदोवपाचें, तेंचे इवन ताचे वखदां पळय, ताचे खबरेक आयिल्ल्या गेल्ल्यांची काळजी घे, सगळें. सो खंय ना एक मनीस घरान बरो ना म्हटल्यार घरान स्ट्रेस येयलो, बरोबर, डॉक्टर फावटी जालो खंय ना खंय तरी. तर घरातल्या बायलेन स्पेशली स्वताक डिसायड केलें की आपूण फिट रावतले, आपूण स्वता खातीर अर्द वर तरी टायम दितले, भितून ते प्राणायाम करतले, भितून ते स्ट्रेचिंग करतले. स्ट्रेचिंग म्हणून कितें आता योगान आमी तडासना हे जे एक आसन आसा जितून तुजें मायंड कॉन्सन्ट्रेशन वाडयता, क्लॅरिटी मेळटा, स्ट्रेस कमी जाता. सेकंड वृक्षासन, तितून बॅलन्सिंग आमचें इम्प्रूव जाता. अशें खूब बरे आमचे आसनां आसा तितून एक मनीस वेगळो घडटा. तशेंच बायलांक हें खूब इम्पॉर्टंट आसा बॉडीची हालचाल करप, कित्याक एक बायल फिट उरली पूर्ण फॅमिली फिट उरता. बरोबर. हे हांव खंय ना खंय तरी मानता, कित्याक म्हाजी स्वताची मम्मी आसा, जी आई आसा, तिकाच हांव उडून म्हाज्या क्लासीक हांव घेवन येयला आनी तिका हांव फिट दवरता. आयज ती फिट आसा म्हणून तिका पळय आमी सगळीं फिट रावता. बरोबर. तिच्या कडेन एनर्जी आसा, तिच्या कडेन आतां डबल एनर्जी आहा म्हणून ती आतां एनर्जी आमकां दिवंक पावता. आतां जशी आमी दिता तशेंच आमकां खंय मेळपाक जाय. बरोबर. खंयच्यान मेळटलें? स्वताचेर फोकस करूनच मेळटलें. तर त्या खातीर बायलांक स्पेशली करपाकूच जाय योगा. हो खूप खूप गरजेचो आसा तेंच्या खातीर. तुजे विचार आमकां आवडले, कारण चडशीं बायलां कशें आसा आपल्या स्वताक वेळ दिना, पुराय वेळ ती आपल्या घरा खातीर, संवसारा खातीर दितात. दिवप वायटशें न्ही, पण त्याच वांगडा आपले काळजी घेवप, आपलें केअर घेवप हें तितलेंच गरजेचें. आनी ह्याच विचारांचे तूं आसा निलिमा. आतां म्हाका सांग, आमी जेन्ना म्हणटात न्ही योग आनी निरोगी जीण, तेन्ना खंयचे जिणे कडेन आमी वतात? निरोगी जिणे कडेन आमी वता जाल्यार ही निरोगी जीण कशी आसा
हाचेर मातसो फोकस घाल. योगा माझ्या दृष्टिकोनान माझी जर्नी फॅट टू फिट जाल्ली आसा, टू फ्लेक्झिबल जाल्ली आसा बिकॉज ऑफ योगा. आणि योगा निरोगी जावप हे स्वतः सगळ्यांचो आपापलो एक्सपिरियन्स आसता. आणि दुसरें म्हणजे मेन गजाल हांव सांगपाक अशें सोदता, जी योगान हांवें नोटीस केल्या म्हाज्याच क्लायंटांचीच आसता ती. खूप जाणांक हेल्थ इश्यू आसले, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल, हांवें म्हटलें उदर. आयज तांकां कांयच हेल्थ इश्यू ना, सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आसा. हेकाच निरोगी रावप म्हणटा. जर कोणाक हेल्थ इश्यू आसा जर तांकां हेल्दी रावप हे योगा शिकयता. आनी जी ऑलरेडी हेल्दी आसा तांकां त्यांच्या बॉडीतलो स्ट्रेंथ कसो वाडप, बॉडीतलो स्टॅमिना कसो वाडप, आपल्याचेर कसो फोकस करप, आपले मायंड कशें शांत उरप, आपली एनर्जी जी आसा जी आपण रायट गजाली कडेन खर्च करता की ना हे बीन कळपाक जाय. हे बीन खंय गरजेचें आसा. ते सगळे योगा स्वताचेच भितून डेव्हलप करता आनी स्वताक शिकयता. हय. आनी आपूण निरोगी असले की ते वेगळें सूख आसता आनी सुखाची न्हीद लागता म्हणटा आमी. सारकें. जी न्हीद ही खूप इम्पॉर्टंट गजाल आसा. जर पूर्ण दीस तूं काम कर केलें आनी तुका जेमूच पडना, बरोबर, तूं तुजें मायंड न्हू खंय तरी हालता, तूं चिडचिड जाता, सामकें बेजार, लोकांचेर बेजार जाता, घरच्यांचेर राग काडटा, कित्याक झेम जायना. तर योगा जेन्ना करता बॉडीतलो घाम गळटा. बॉडीतलो घाम गळ्या कारणान आमच्या बॉडीतल्यान जे बारीक बारीक होल आसता पळय ते ओपन जाता. ते ओपन जाले न्हू की तितूंतल्यान खंय तरी उर्जा, एक वेगळी उर्जा निर्माण जाता. ती उर्जा तुका दीसभर एक एक्टीव दवरता. आनी जेन्ना तूं हातरुणाक न्हिदपाक वयता सुखाची जी आसता पळय न्हीद म्हणटा पळय ती तुमकां मेळटा. आनी 7 ते 8 वरांची न्हीद प्रत्येक मनशाक गावपाक जाय. कित्याक लोक 16-17 तास काम करता जाल्यार ती 8 वरांची न्हीद खूप गरजेची आसता. आनी निरोगी रावपा खातीर सुद्दां न्हीद हीच इम्पॉर्टंट. हय, सारकें. आमी आमच्या भयणींकडे आतां येवया. बायलां खातीर वेगवेगळे तरेची आसनां आसा जी तिका वेगवेगळे तरेन हेल्प करता. एखाद्री गुरवार बायल आसता, एखाद्री जाणटी बायल आसता. आजकाल युथां मदीं आमी पळयतात, तरणाट्यां मदीं फायन अँड फीट रावपाचे एक बरोबर प्रत्येकाचो डिमांड वेगळो न्ही. सो हें तूं वेगवेगळे कशे तरेन डिस्ट्रीब्यूट करतलें? काही आसनां अशी आसा जी सगळी करू शकता एक्सेप्ट जी प्रेग्नन्सी बायलां आसा तांकां. हांव पयलीं प्रेग्नन्सी बायलां बद्दल उलोवपाक सोदता. प्रेग्नन्सी बायलां आसता तांची बॉडी खूप नाजूक, सेन्सिटिव्ह म्हणू शकता, खूप नाजूक. त्यांच्या एक बॉडीक एक ल्हानसो कोण तरी जन्माक येवपाचो आसता. तर तांकां खूप बऱ्या तरेन सॉफ्टनेसान तुमकां पळोवचें पडटा. तर तांच्या खातीर फक्त हांव एक सजेस्ट करपाक सोदता की प्राणायाम हे कंटिन्यू दवरप 9 म्हयने. जर तूं प्रेग्नंट आसा तितून स्पेशली एक प्राणायाम आसा ताका आमी अनुलोम विलोम असो म्हणटा, जे उजव्या हितूंतल्यान इनहेल करून डाव्या कडेन एक्सेल करप. हो एक प्राणायाम आसा, हो खूप गरजेचो. हितून कितें जाता, आमचें मायंड शांत जाता, आमची बॉडी रिलॅक्स जाता, आमचो खंय तरी फोकस इम्प्रूव जाता. त्या बायला खातीर आनी त्या बायलाच्या भुरग्या खातीर सुद्दां खूप बरें आसता. सो अनुलोम विलोम हो खूप बरो प्ले करता. दुसरें म्हणजे बटरफ्लाय. बटरफ्लाय सगळ्यांकूच खबर आसा, जे आमचें आसन आसा. ते बटरफ्लाय जेन्ना आमी पांय हालयता, प्रेग्नन्सी पांय हालयता तेन्ना तांचे हिप आसा तो ओपन जाता. ओपन जावपाक तांकां हेल्प करता. हितून कितें इम्प्रुवमेंट आसा, जेन्ना त्यांची डिलिव्हरी आसली तेन्ना खूप हेल्प करता. कित्याक त्यांच्या हिपान स्टिफनेस आसता आणि ते खूप हेवी जाल्ले आसता न्ही, तर ते ऑटोमॅटिक लूज दवरपाक हेल्प करतात तुजे ते 9 म्हयन्यान. पण तिचो जो गुरवाचार आसतलो, बाळंतपण आसतलें ते सुटसुटीत जातले. फक्त त्यांच्यानी एक काळजी घेवप म्हणजे डॉक्टर कडे प्रिस्क्राईब करप की आपण योगा करपाचो की करपाचो ना. तशा प्रमाणे डॉक्टराचें मत घेऊनच त्यांच्यानी आपली जी फिटनेस जर्नी आसा ड्युरिंग प्रेग्नन्सी ती करप. पण अनुलोम विलोम कंटिन्यू दवरल्यार जाता. दुसरे जाणटी बायलां आसतात पळय, त्यांच्या खातीर मेन म्हणजे स्ट्रेचिंग, नेक रोटेशन, हँड रोटेशन, व्रिस्ट म्हणजे आमी म्हणटा ते रोटेशन, शरीराचो अवयवाक एक्सरसाइज मेळपाक जाय. जाणटी बायलां कशी तांकां थोड्यांक सकयल बसपाक जायना, थोड्यांक बसपाक जाता, थोड्यांक जायना, अशें आसता. तर जो रोटेशन आमी म्हणटात, जे मुवमेंट बॉडीचे प्रत्येक म्हणजे मानेचे, हाताचे, पायांचे, ते फक्त स्ट्रेचिंग जाता तितके करप.
तेच तांकां तेंचे मसल्स तांकां ओपन अप जातले आनी तांकां हेल्प करतले मातशे बॉडी लूज दिसपाक, सैल दिसपाक. कित्याक जशे जाणटे तशे हळूहळू खंय तरी मसल्स सपोर्ट करिना, मसल्स घट जाता. तर ते घट जाले की बॉडी घट दिसता. ती घट दिसपाक जाता म्हणून हे रोटेशन सगळ्याच्या नेक, हँड, व्रिस्ट, एंकल हे इम्पॉर्टंट. आता पळय वेगवेगळे हेल्थ इश्यूज जाता न्ही, जशे वय वाडटा, कोणाक डायबिटीज असता, कोणाक कोलेस्ट्रॉल असता, ताचे खातीर वेगवेगळे कितें योगान सोल्युशन्स आसात दुयेंसांचेर? हय, आता डायबिटीज आसा, जेन्ना कोलेस्ट्रॉल आसा, काही एवॉयड करपाचे आसा, थोडे आमी एवॉयड करपाकूच जाय, जे म्हणजे जम्पिंग एक्सरसाइजीस. थोडे आसा आमच्या योगान की थोडे आमकां जम्प करचे पडटा बॉडी वॉर्म करपाक. ते जम्पिंग तेंच्यांनी करप ना. कित्याक तेंच्या खंय तरी बॉडीचेर तो प्रेशर पडटा, तो प्रेशर आमी दिवपाक जायना. आनी डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल आसा तेंच्यांनी खूब लायट तरेचो एक्सरसाइज योगा करप. लायट एक्सरसाइज म्हणजे कितें, भितून तुमचे कंप्लीट ब्रीथ इनवॉल्ड आसता. तुम्ही श्वासांचेर फोकस करून करता. भितून तुम्ही आसना घेऊ शकता, तडासना, वृक्षासन, त्रिकोणासन, भुजंगासन, ही जी काही आसना आसा ते करू शकता. सो हे जालें दुयेंसां खातीर. आतां आमकां एक सांग की वाडटें वय, दुयेंसां हें तर जालेंच, आयज काल फायन आनी फीट म्हणजे जी निरोगी आसात ती सुद्दां योगा कडेन आकर्शीत जाता. तांकां कसो ताचो फायदो जाता? आता प्रत्येक चेडवाचे उलयता, प्रत्येक चेडवाक कशें आसता, आरशान पयले की बरें दिसपाक जाय, कपडे बरे जावपाक जाय, बरोबर, ह्याच्या खातीर ती फिट रावपाक सोदतात. आणि खरंच खंयच्या ना खंयच्या दृष्टिकोनान आसना, त्यांची जी वाट आसा ती खरीच बरी आसा. त्या खातीर तांकां तेंच्याकडे चान्सीस आहा त्यांची फ्लेक्झिबिलिटी वाडोवपाची. जशें हांवें म्हाज्या 25 एजीचेर हांवें योगा शिकोवन आज हांव फ्लेक्झिबल आसा, कित्याक हांवें स्वता खातीर तो निर्णय घेतलो. आनी आयज हांव म्हाजें उलयतां, कित्याक तांकां यंग एडल्ट एजीन फीट, हेल्दी, फ्लेक्झिबल असणे गरजेचे, कित्याक ती त्यांच्या आपल्या फॅमिलीची बीन काळजी घेऊ शकतात. बरोबर, करेक्ट. आणि मागीर ती भायर खंय तरी भोंवता, सो तांकां बीन खंय तरी कॉन्फिडन्स वाडटा. कित्याक प्रत्येकाक कॉन्फिडन्स जायत न्हू, आतां कामार जाय, त्यांचो हळूहळू कॉन्फिडन्स वाडलो की स्ट्रेस कमी जाता, त्यांची हळूहळू त्यांची ग्रोथ तांकां दिसपाक लागता. ती ग्रोथ दिसपाक जाय जाल्यार योगा तेंच्यांनी बीन करपाक जाय. आणि आयज म्हाजी ग्रोथ योगान जी जाल्या ती म्हणजे हांवें एज अ प्रॅक्टिशनर, योगा प्रॅक्टिशनर आणि योगा इन्स्ट्रक्टर सुद्धा हांवें गोंयाक 3 म्हणजे गोंया स्टेट लेवल ऑफ गोवा म्हणजे स्टेटान आमचो एक कॉम्पिटिशन जालेलें, भितून हांवें 3 गोल्ड मेडल हांवें हाडल्या. आनी हांवें आयज म्हाजी ग्रोथ केल्या बिकॉज ऑफ योगा. प्रत्येक चेडवान, प्रत्येक बायलान असो ग्रोथ ती करूच शकता, कित्याक तो कॉन्फिडन्स तांकां मेळटा आणि तो कॉन्फिडन्स तांकां योगांतल्यान मेळटा. परबी तुका निलिमा आमी खूब बरें बरें आयकलें तुजें. आतां आमकां सांग, जशें आमी म्हणटा न्ही, आमकां एक निरोगी समाज घडोवपाक जाय, हेल्दी समाज घडोवपाक जाय. दोतोरा कडेन गेली की आमी थोडी वखदां घेता, त्या प्रमाणे आमी आमचो डायट सांबाळटा. योगा करता आसतना, आसना वेगवेगळी करता आसतना योगा आनी डायट अशें कितें कॉम्बिनेशन घडटा? हय, घडटा. आनी डायट म्हणजे कितें? घरचें जेवण. फक्त लोकांनी आसता तांकां वाडोवन दवरला की डायट. हांव स्वता म्हणटा हांव डायट करता, कॉन्शियस आसा अशें. पण हांव रिकमेंड करतलें सगळ्यांक की तुमी घरात केलेले जेवण जेवचें, सकाळी, दनपारां, रातचें, 3 टायम. भायले चडशे जाता तितके एवॉयड करपाक जाय. आनी दुसरें म्हणजे जेन्ना तुमी जेवता तितून चडशे व्हेजिटेबल्स, भाजयो, चडान चड आणि चडान चड सॅलड, हे 2 गजाली आसपाकूच जाय कंपल्सरी. कित्याक तुमी योगा करता, योगान तुमी घाम गळयता, तुमची एनर्जी खंय तरी वयता न्ही, त्या एनर्जी खंय तरी परत तुमकां मेळपाक जाय. तुमच्या जे तुमी खाता तितूंतल्यान मेळटली. तितून तुमी व्हेजिटेबल्स, सॅलड आणि जे बॉडी मेळटा म्हणजे ते नाशण्यान चड प्रमाणात कॅल्शियम आणि प्रोटीन आसता. तर बॉडीक समज पेन जाता जाल्यार ते खंय तरी तुमकां एनर्जी दिता. तर हे बीन खावप खूप गरजेचें आसता. आनी अर्ली डिनर सगळ्यांक खबर आसा, जितके तुमी बेगीन जेवतले तितके तुमी हेल्दी उरतले आनी ती तुमकां एनर्जी डबलीन मेळटली. आमी म्हणटात न्ही, प्राचीन विद्या ही योग म्हळ्यार आमच्या भारताक हे मेळिल्लें देणेच. आनी आज प्रत्येक भारतीया मदीं ती जागरूकताय निर्माण जाल्या. 21 जुनाक आमी आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनयता. त्या निमतान आमी कितल्योश्योच कार्यावळी, कार्यशाळा घडोवन हाडटा.
पुराय देश न्ही पुराय संवसार आता योगमय जाला अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. ही एक बरी गजाल न्ही. निरोगी दिकेन आमचें पुराय जग वचपाक लागलां. ह्याच बॅकग्राऊंडार सगळ्या एज ग्रुपांक खातीर, जाणट्यांक म्हण, भुरग्यांक म्हण, बायलांक, तरणाट्यांक, सगळ्यां खातीर तुजी मॅसेज कितें आसतली? प्रत्येक बायलान आपली हेल्थ सांबाळपाकूच जाय. स्वता खातीर न्हू तर दुसऱ्यां खातीर, आपल्या फॅमिली खातीर. जर धाकटी भुरगीं आसा, जी यंगस्टर्स आसा ताका आमी म्हणटा, तेंच्यांनी आपल्या पेरंट्सा खातीर, स्वता खातीर लक्ष दिवपाकूच जाय. ही पयली गजाल. आनी जर ती जाणटी आसा तर तांकां कसले हेल्थ इश्यू आसा तर ते हेल्थ इश्यू आसपाक जायना किंवा आसा जाल्यार ते कशे आमी नॉर्मल हितून हाडटले. त्या खातीर योगा करपाक जाय. तितून तुमची न्हीद सुद्धा बऱ्यापैकी इम्प्रूव जातली. खूप खूप बरें दिसलें निलिमा जोशी, तूं आमच्या स्टुडियोंत आयलें आनी एका बऱ्या मार्गार आमचो पुराय समाज वतलो हाचे खातीर तुजी तळमळ आसा. हय, योगाच्या माध्यमांतल्यान ही तळमळ आसा आनी निरोगी समाज घडचो हो तुमचो हावेस आसा. येस, कित्याक हांवें जे म्हाज्या लायफान हांवें जे फेस केले हेल्थ इश्यूज ते आनी कोणूच करचे न्हू हेच म्हाजे एक ध्येय आसा. आनी म्हणून जशें हांवें आयज म्हाजें लायफ घडयलां इन योगा, इन फिटनेस, फॅट टू फिट टू फ्लेक्झिबल, तशेंच बाकीच्या लोकांनी, बाकीच्या बायलांनी घडप आनी बाकीच्या लोकांक इन्स्पायर करप आनी आपली स्वताची एक एक्झाम्पल आपल्या स्वताच्या लायफान एक सेट करप, हितून एक आत्मविश्वास जो वाडटा न्हू तो वेगळोच आसता. तर तो सगळ्यांनी घडोवपाकूच जाय आनी हेच्या खातीर म्हाजी तळमळ चालूच उरतली आनी हांव ते दवरतलें. तुज्या ह्या फुडल्या वाटचालीक हांव तुका सगळ्यांत चड शुभेच्छा दिता आनी बऱ्यांतलें बरें मागता. तुका चड आनी चड देव बरें करूं. तूं वेळांतल्यान वेळ काडून आयज मुद्दम आमच्या सगळ्या यशस्विनीं खातीर, आमच्या सगळ्या महिलांक खातीर तूं हांगा आयला. चड आनी चड तुका देव बरें करूं. थँक्यू सो मच म्हाका हांगा इन्वायट केल्या बद्दल आनी म्हाका ही बारीकशी मेसेज सगळ्यां पर्यंत पावोवपाक एक चान्स दिल्या बद्दल. थँक्यू.